दिसा उपरांत तुमकां येवकार. आमचो भाजपा पक्ष जो उमेदवार वेंचतले ताकाच आमी जैतिवंत करपाक तेंको दितले अशें सावर्डे मतदारसंघाचे आमदार आनी भौशीक बांदकाम मंत्री दीपक पाउस्कर म्हणटा. तुमी पयलींचे मगोचे हाचो तुमकां कितें फायदो जातलो अशें पत्रकारान विचारिल्ल्या प्रश्नाक जाप दितना तांणी सांगलें की आमी आनीक पक्ष बदलचे नात. पक्षान ह्या वाठारांत उदरगतीची खूब कामां केल्यात. ताका लागून मतदार आमच्या वांगडा रावतले असो विश्वास तांणी उक्तायला. आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट. आमच्या मतदारसंघात पार्टी भारतीय जनता पार्टी सावर्डे मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी सावर्डे दोन्ही सावर्डे मतदार सावर्डेक दोन आमकां झेडपी लागता. एक सावर्डे आनी एक दारबांदोड्या दोन आमकां झेडपी लागता. भारतीय जनता पार्टी जेका उमेदवारी दितले तेजे फाटल्यान आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट निवडून हाडपाचो प्रयत्न करता. जेन्ना तुमी आमदार जाले तेन्ना तुमी मगो पक्ष जाले, मगो पक्षान सावन तुमी बीजेपीन मत जाले. आतां कितली एडवांटेज आसा? पयले तुमचे वोट्स आसले प्लस आतां बीजेपीचे वोट कॅन्डिडेटाक जिखून हाडपाक जो कोण बीजेपीचो तापयतलो. हो आमचे थंय सावर्डे मतदारसंघाक एकवट आसा आनी सगळे आमी एकठांय निर्णय घेता. आमी आतां भारतीय जनता पार्टीक प्रवेश केला. आमी लायफ टायम भारतीय जनता पार्टीचेच उरतले. आनी दुसरे पार्टी आनी प्रवेश आमी करचो ना. त्या भारतीय जनता पार्टीन त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक 2012 साकून आयज पर्यंत टील आयज पर्यंत खुबसो डेव्हलपमेंट वर्क केल्लो आसा आनी तो लोकां फुड्यान आसा. त्या खातीर भारतीय जनता पार्टीक थंय लोक फोटोचे ना. भारतीय जनता पार्टीवर रावतले आनी सायडीच्या वाठारांत सुद्दां आमी भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट हाडपाचो प्रयत्न आमचो. कितले कॅन्डिडेट्स आयडेंटिफाय केलेले आसा? आयडेंटिफाय कितले आसा आनी फायनली एकूच जातलो पण आयडेंटिफाय कितले आसा? म्हाज्या मतदारसंघाक सावर्डेचे म्हणजे सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी दोन झेडपी आसा. सावर्डे सायड जी आसा ती जवळ जवळ 6 जाण इच्छूक आसा आनी तुगेले दारबांदोड्या सायड जी आसा झेडपी थंय 5 जाण इच्छूक आसा. जो आदलो आमदार आशिल्लो गणेश गांवकर तो बरोबर आसा तुमचे तो आमचे बरोबर आसा आनी आयलो तो काल शेनवाराक तो आयलो म्हाका मेळ्ळो. डिस्कशन केलें त्यांनी. आमी एकच कॅन्डिडेट दवरून तेजे फाटल्यान सगळ्यांनी एकठांय काम केलें.